सत्यविजयन सांगितल्याप्रमाणे डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या लिडरशिपीखाला आमचे सरकार विविध प्रोजेक्ट गोंयचे भल्या खातीर आनी गोंयकाराचे लॉंग टर्म हीत दवरून चालू केल्ले आसा. ह्या दिसांनी जर पळयत जाल्यार प्रत्येक प्रोजेक्टाक खंय ना खंय आडमेळ हाडपाचो प्रयत्न जाता. आनी ह्या दिसांनी खुबशे सेल्फ प्रोक्लेम्ड एक्सपर्ट्स, हांव मुद्दम सेल्फ प्रोक्लेम म्हणटा, सेल्फ सर्टिफायड एक्सपर्ट्स, हे विविध विशयाचेर उलोवपाक फाटीं फुडें पळयना. सत्यविजयन सांगिल्ले प्रमाणे आमी आयज दोन विशय घेवन तुमच्या मुखार आयल्या. एक म्हणजे मोल्या जे 3 प्रकल्प प्रपोज्ड आसा. एक रेल्वे लाईन डबल ट्रॅकिंग, एक 400 किलोवोल्टाची पॉवर ट्रान्समिशन लाईन आणि रस्त्याचे रुंदीकरण. तशेंच म्हादयचेर जे वादळ उठयल्लें वता ताजेरय आज आमी हांगा उलयतले. पयलीं आमी जर मोलेचो विशय घेत जाल्यार सगळ्यात पयलीं हांव रेल्वे लायनीचेर वता. हे रेल्वे लायन ही कित्याक आयली, कशी आयली, ताचे फाटली हिस्ट्री आमी जाणून घेवया. 1882 तेन्ना हांगा पोर्चुगीजाची सत्ता आशिल्ली. गोंय काबीज केल्लें आनी तेन्ना तांणी वास्को हार्बर आनी त्या हार्बराक कनेक्टिंग रेल्वे लायन, हार्बर अशेंच चलना, हार्बराक जेन्ना बंदर बांदता तेन्ना बंदराक म्हाल हाडपाक थंय रस्ते लागता, रेल्वे लागता. आनी रेल्वे म्हाका दिसता सगळ्यांत एफिशियंट आसता मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट. पूण ताणें 1882 तांची एक कंपनी आशिल्ली, वेस्ट इंडिया पोर्चुगीज रेल कंपनी म्हणून. तांचे आनी पोर्चुगीज सरकाराचे एक जोडपालमेन हो वास्कोचो बंदर, मुर्मुगांव आमी जाका म्हणटा, आनी ताका कनेक्टेड कॅसल रॉक टू वास्को बंदर ही रेल्वे लायन दोनांचे कन्स्ट्रक्शन चालू केलें. खुबशे जाण हांगा अभयारण्याचे काडटा. अभयारण्य हे 70 सालांक जवळ जवळ म्हाका एक्झॅक्ट म्हाका वर्स खबर ना, पूण 70 दशकांत ते अभयारण्य डिक्लेअर जालें. ताजे नंतर 1998 ह्या रेल्वे लायनीचे मिटर गेज जी आशिल्ली आमकां याद आसतली खूब जाणां. मुंबय वतलो जाल्यार मिरज लायन चेंज करची पडटाली. गोंयच्यान मिरज पर्यंत मिटर गेज आनी थंयच्यान मुंबय पर्यंत पुण्याक वचपाक जाय जाल्यार ब्रॉड गेज. अशी आमकां मिरज रातचे उतरून आमकां रेल्वे चेंज करची पडटाली. आनी म्हणून हो त्रास जावचो न्ही म्हणून संपूर्ण लायन ब्रॉड गेज करपाचें 1998 हें काम हातांत घेतलें आनी 1-2 वर्सां भितर हें कंप्लीट केलें. पावर लायन जर आमी पळयत जाल्यार गोंय राज्य हे पावर जनरेट करना. आमकां तसो तांक ना, कित्याक गोंय हें धाकटें राज्य. हांगा जर थर्मल पावर प्रोजेक्ट जर आमी हाडत जाल्यार म्हाका दिसता ताणें नुकसानी चड जातली. आनी कृपा करून तुमच्या म्हायती खातीर सांगता की गोंयांत सोलर पोटेन्शियल ना. येदो व्हडलो आमकां 650 मेगावॉट आमची गरज आसा आयच्या क्षणाक. येदी व्हडली गरज भागोवपाक आमकां सोलर पोटेन्शियल गोंयांत ना. सोलर पोटेन्शियल फक्त इंडियेच्या, भारताच्या सेंट्रल भागांत आसा. तेंय करपाक शकना. आनी म्हणूनच हाजेर तोडगो काडपाक लागून गोंयांक रामगुंडम, बाकीचे पावर प्लांट जे आसात भारताचे, त्या पावर प्लांटा मदीं आमकां शेअर दिलो गेलो, आमचे ओन पावर ती. पूण जर रामगुंडमच्यान आंध्र प्रदेशांतल्यान जर हांगा पावर आमकां हाडपाक जाय जाल्यार पावर ट्रान्समिशन लायन जाय पडटा. आनी त्यो ट्रान्समिशन लायनी आमकां भारताच्या बाकीच्या भागांत, म्हणजे मेन आमकां सगळ्यांत लागीं जे ग्रीड सेंटर आसा ते कोल्हापूर आशिल्ल्यान आमकां कोल्हापूरच्यान गोंयांत ही पावर हाडपाची पडटा. आयज ही पावर 100 मेगावॉट मोल्या ऑलरेडी आशिल्ल्या लायनींतल्यान येता आनी उरिल्ली पावर ही कोल्हापूर टू थिवी
जे 2000 सालांत आमचेच सरकार आशिल्लें तेन्ना घाल्ली पावर लायन ह्या मार्फत येता. तुमकां खबर आसतलें थिवी एक व्हडलें सबस्टेशन आयलां. जे संपूर्ण उत्तर गोंयचे पळयता आनी शेल्ड्याचें सबस्टेशन आसा ते दक्षिण गोंयचे रिक्वायरमेंट पळयता. आमचो जो पावर रिक्वायरमेंट आसा प्रत्येक वर्सा 5 ते 6% वाडटा. म्हणजे आयज जो 650 मेगावॉट पावर रिक्वायरमेंट आसा, म्हाका याद आसा हांव इलेक्ट्रिकल इंजिनियर. आमी जेन्ना हांव 96 पास आउट जालो तेन्ना आमी जी पावर ट्रान्समिशन आनी पावर हाजेर सब्जेक्ट आशिल्लो तेन्ना गोंयची म्हाका दिसता 350 मेगावॉटाची गरज आशिल्ली. गेल्या 30 वर्सांनी 350 मेगावॉट ही डबल जाली आनी फुडल्या 30 वर्सांनी ही ताज्या परस चड पटीन वाडटली. आमकां आमच्या उदरगती खातीर लायटीची गरज आसा आनी ही लायट आमकां भायल्यानच घेवची पडटा. तिसरो जर आमी प्रोजेक्ट पळयलो जाल्यार रस्त्याचो प्रोजेक्ट. हो अनमोड घाट, चोर्ला घाट हे कितें आतां जावना. अनमोड घाटाक पयलीं सिंगल लेन आशिल्लो. म्हणजे म्हाका याद जाता बेळगांव पयलीं अनमोड घाटांतल्यान वताले आनी म्हजी म्हाका दिसता फर्स्ट ट्रीप बेळगांव ही इंजिनियरींग कॉलेजाक आसतना जाल्ली. म्हाका दिसता 92 काय 93. तेन्ना तो जवळ जवळ फक्त सिंगल लेन नाल्यार 1.5 लेन आशिल्लो. याद करात. ताच्या नंतर हळू वाडोवन वाडोवन आयज तो खुबश्या स्ट्रेचांनी 3 लेन जाल्लो आसा. हांव आतांच प्रेस कॉन्फरन्सा पयलीं हांव आमच्या पुलीस इन्स्पेक्टर कुळ्या ज्याच्या ज्युरिस्डिक्शनाच्या अंडर येतालो ताजे कडेन उलयतालो की एक्सिडंट फिगर्स कितें आसा काय म्हणून ह्या रस्त्याचे ह्या स्ट्रेचाचेर. तर एक आश्चर्यजनक गोष्ट म्हणजे जेन्ना हो स्ट्रेच गेले वर्सभर बंद आसा त्या वेळार पासून 20 एक्सिडंट रिपोर्ट जाले. एक्च्युअल एक्सिडंट पुलीस स्टेशनाक रिकॉर्ड जाले. तातूंत 1-2 जाणांक प्राणाक मुकचेय पडले. हो जेन्ना ट्रॅफिक नासतना ताज्या पयलीं हाची संख्या खूब आसा. आयज ह्या प्रोजेक्टाची 4 लेनिंग जावपाचो हो नवो प्रोजेक्ट हातांत घेतला. हे तिनी प्रोजेक्ट जर आमी पळयले जाल्यार हे आशिल्ले प्रोजेक्ट, नवो एकूय हातूंत प्रोजेक्ट ना. रेल्वे लायन ही दुधसागराच्या कडेंतल्यानच वतली, थंयच्यानच वतली, सेम अलायनमेंट, हातूंत काही चेंज जावचो ना. फक्त डबल ट्रॅकिंग जाता. म्हणजे मिटर गेजा वयल्यान ब्रॉड गेज जाली आनी ब्रॉड गेजा वयल्यान आयज डबल ट्रॅकिंग जाता. आनी कित्याक जाता तुमकांय खबर आसा. म्हणजे एक रेल्वे जर तेवटेन येता जाल्यार दुसरे रेल्वेक हेवटेन वचोंक म्हणसर दुसरे रेल्वेक वयर वचोंक म्हणसर रावचें पडटा. आमच्या राष्ट्राचें नुकसान हें. खंयचीच म्हाका दिसता खंयचोच देश हें नुकसान सोंसचो ना अशें. आनी आमचे उदरगती खातीर कितेंय जर आमी करतले जाल्यार आमकां नुकसान आनी फायदो हातूंत दोनी बॅलन्स दवरून करचें पडटलें. हांव मुद्दम आतां नमूद करता. साळावलीचो आमचो प्रकल्प, अंजुणेचें आमचें धरण, आयज जर सांग्याच्या आनी अंजुणेच्या 70च्या लोकांनी जर सॅक्रिफायस करून आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां साऊथ गोवाक तर उदकाचे वानवा जातली आशिल्ली. आयज साळावलीचो प्रकल्प जर जावून आशिल्लो येदो व्हडलो डॅम जाल्यार आमकां आयज उदक मेळपाक कठीण जातलें आशिल्लें. अंजुने तेंच आसा. संपूर्ण नॉर्थ गोवाचो पार्ट तो फील करता. आमचें पणजे शहरच पळया. पणजे शहर हे पयलीं तुमी जर कार्टोग्राफीक मॅप जर पळयत एक 200-300 वर्सां पयलींचे जाल्यार संपूर्ण खाडी आशिल्लो, लो लायन फ्लडेड प्रदेश आशिल्लो. हांगा प्रत्येक गोष्ट रिक्लेम करून बांदल्या. आमचो मॅग्निफिशंट चर्च स्क्वेअर आसूं, आल्तिनाचो दोंगर कापून बांदला. आमचे काय बरे आमचे कांपालाचे ग्राउंड आसूं नाजाल्यार कला अकादमी आसूं, आमची सगळ्यात एशियेंतली ओल्डस्ट मेडिकल कॉलेज आसूं, रिक्लेम लँडाचेर बांदल्या. आमकां खंय तरी पळोवपाक जाय की आमकां नुकसान आमकां कितलें जाता आनी तें नुकसान आमी भरून कशें काडटले. आयज जरी 70,000 झाडां कापपाची परमिशन आमी घेतल्या ह्या तिनूय प्रकल्पा खातीर, पूण जाय तितलीच झाडां कापली वता आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ताचेर नजर दवरून आसा. जितली झाडां कापतले ताज्या कितलेशेच पटीन नवी झाडां रोवपाचो प्लॅन ऑलरेडी चालू केलो. म्हणजे प्रकल्प चालू जावच्या पयलीं एफॉरेस्टेशनाचो प्रकल्प चालू जालो. विंगड विंगड जागांचेर हो प्रकल्प आयज
चालू आसा. म्हाका खोस जाता, हांवूय एनवायरमेंटलिस्ट, हांवूय तसो ग्रीन एट हार्ट. मोलेचो म्हाका दिसता 90% प्रदेश हांवें ट्रॅक करून हांवें पळयलो. म्हाका कोणाक बायोडायवर्सिटी सांगपाची गरज ना, कितले थंय बटरफ्लाय आसा आनी कितले स्वरूप आसा. हांव ते रावन आयिल्लो मनीस, हांवूय जाणा. आयज रस्त्यार वतना कितलीशींच जनावरां थंय मरता. नवो प्रपोज रस्त्याचेर एनिमल पासीस केल्या. ज्या ज्या जाग्यार आतां नव्यो हायवे जाता त्या त्या जाग्यार जनावरांच्या मुवमेंटा खातीर, जनावरांक क्रॉस करपाक येवपा खातीर ती जे जाग्यार क्रॉस करता ते वायल्ड लायफ इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया डेहराडून बेस्ड तांचे स्टडी घेवन, तांचे रिकमेंडेशन घेवन वायल्ड लायफा खातीर अंडरपासीस आसता. ज्या जाग्या वयल्यान आमचे कितलीशीच म्हणजे हरणां आसूं, बिबटे आसूं, वाग आसूं, ही बारीक सारीक सगळे जनावरां आसा ती त्या आरामात वता. आनी हाजो सक्सेस आमी कितलेशेच कडेन पळयला. म्हणजे हांव पयरूच ताडोबा अंधारी रिझर्व महाराष्ट्राचो तातूंत पळयतालो. तातूंत जी नवी हायवे आयल्या तातूंत अंडरपास हॅज बीन व्हेरी सक्सेसफूल. तांणी थंय कॅमेरा ट्रॅप्स लायिल्ले आनी तातूंत कितलीशींच जनावरां मुवमेंट जाता, जे आतां पॉसिबल ना विथ 3 लेन ऑफ हायवे. म्हाका दिसता आमी खंय तरी एक जजमेंटल डिसिजन घेवपाक जाय. हे प्रकल्प कितें आयज आयले म्हणजे फाल्यां जावचे ना कार्यान्वीत. पावर लायन आयज जाली म्हणजे फाल्यां आमकां ती एक्स्ट्रा पावर मेळची ना. रेल्वे लायन आमी डबल ट्रॅकिंग केला म्हणजे फाल्यां ते कंप्लीट जावचें ना. रस्तोय 4 लेनी फाल्यां परवां जावचो ना. हे 2 ते 3 वर्सांचे प्रकल्प आसा. आनी ज्या प्रमाणे आमचे पावर रिक्वायरमेंट वाडटा तो जर आमी पळयत जाल्यार आयज 650 मेगावॉट पावर रिक्वायरमेंट आसा तो फुडल्या 3 वर्सांनी तो 700 मेगावॉटाचेर वतलो. 5%च आमी धरल्यार. आमकां गोंयचे उदरगती खातीर फुडलीं 30 ते 50 वर्सांचे आमकां चिंतपाक जाय. जशें पयलीं कोणे तरी ते घाट, रस्तो, पावर लायन हाजें चिंतलें, आमकां फुडलीं 50 वर्सां फुडल्या पिळगे खातीर आमी कितें करतले पॉझिटिव्ह हें आमकां चिंतपाक जाय. मोल्या 3 प्रकल्प त्याच जाग्यार आसा. एक प्रकल्प हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे 1882 म्हणजे ताका जवळ जवळ 150 वर्सां जालीं. एनवायरमेंटाची कितली हानी जाली आनी आमकां कितलो फायदो जाला हो ह्या 150 वर्सांच्या प्रकल्पांतल्यान आमकां कळटा. आमी खंय तरी समजूतदारकेन आमी तो विचार करून आमी प्रकल्प करपाक जाय. ताका प्रोसेस आसता. एनवायरमेंट क्लियरन्स म्हणजे पेपर वर्क न्ही, ताका भरपूर स्टडी वता. हे जे सेल्फ प्रोक्लेम एक्टिविस्ट आसा, जे एक्सपर्ट आसा, ते म्हणटा ताणें मुद्दम हे सगळे पॉयंट्स विचार करचे. गोंयचे फुडले पिळगे खातीर आमी कितें दवरतले. आयज आमी जे खाजन, जाचे आमी सगळे जाण तोखणाय करता, खाजन इज अ आर्टिफिशियल इंटरवेन्शन इन द नॅचरल इकोसिस्टम. आमी बांद घालून दर्याचें उदक भितर येवपाक आडायता, आमी विसरले. पूण खाजनाचे खूब बेनिफिटी आमी पळयले. आमची शेतां राखली खाजनान, आमची बांयो राखल्यो खाजनान, आमकां पीक दिलें. आमची कितलीशीच पिळग्यो आमचे त्या खाजनाचेर आमी पोसल्यो. म्हणजे ताजो आमकां एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट पॉझिटिव्ह जालो. मोलेची रेल्वे आयज दुधसागर काल कोणे तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. दुधसागर आमी बरो पळयता म्हणून. दुधसागर आमकां दिसतोच नाशिल्लो जर रेल्वे लायन नाशिल्ली जाल्यार. आमकां सगळ्याचो विचार करून सगळी लिगल प्रोसिजर फॉलो करून हे 3 प्रकल्प हातान घेतल्या. आनी प्रोग्रेस म्हणटा तो भारतीय जनता पक्षच करून दाखोवपाक शकता. आयज गोंयांत रस्ते, पूल हाचे जाळे विणपाचे आमी हातान घेतला. आमचे गोंय आमी भारता कडेन कनेक्ट कशें करतले इन अ बेटर वे ह्या 3 प्रकल्पांतल्यान आमकां दिसता. रेल्वे, रोड, पावर हे 3 आमी मेनलँडा भितर. गोंयची भौगोलीक परिस्थिती तशी आसा. आमची इस्टर्न सायड जवळ जवळ आमी वेस्टर्न घाटान वेढलेले आसा. एक किल्लोसो आमी गोंयांत राखता. आनी किल्ल्यार वचपारी वाट करची पडटा. किल्लो जरी रानांत आसलो ते आमकां लक्षांत घेवपाक जाय. प्रत्येक गोष्टीर वचपाक ते वाट लागता. म्हणून ह्यो 3 प्रकल्प अत्यंत गोंयच्या हिता खातीर गरजेचे आसा. म्हणून हांव तुमचे कडेन कळकळीची विनंती करता की तुमी पॉझिटिव्हली हे प्रकल्प लोकां फुडें मांडपाक जाय. नाजाल्यार खंय तरी बावू केलो 203 फुलपाखराच्यो जाती नश्ट जातल्यो. रेल्वे आनी रोड आनी ट्रान्समिशन लायन जे आतां आसा ताणें 103 काय 203 आदली एकूय बटरफ्लाय नश्ट करूं ना.
वेल्यान फायदे खूबशे जाल्या. बेटर पेट्रोलिंग जाता. फॉरेस्टाक हांव विचारतलो आनी तांचेंय मत हांवें घेतिल्लें प्रेस कॉन्फरन्स तांचे बरोबर बशिल्लो. तातूंतल्यान एक गोश्ट आयली की हे प्रकल्पाक लागून तांकां खंय तरी पेट्रोलिंगाकूय बरी एफेक्टिवनेस पडटा. पॉझिटिव्ह कितें आसा तें आमी घेवपाक जाय. आमी फक्त नेगेटिव्हाचेर जे वता ते बंद करून गोंयचे उदरगती खातीर फुडल्या पिळगे खातीर आमी पॉझिटिव्ह कितें करून दवरतले, कितें आमी तांकां फुडल्या पिळगेक दितले हें आमी चिंतून आमी आयज काम चालू करतात. आनी म्हणूनच म्हजी कळकळीची तुमकां विनंती, बिकॉज प्रेस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट बिटवीन कम्युनिकेशन. तुमी जर पॉझिटिव्हली घेत जाल्यार म्हाका दिसता डेफिनेटली हे 3 प्रकल्प साकार जातले आनी फुडले जे पिळगी आसा ती आमकां धन्यवाद मानतली की आमकां खंय तरी तुमी एक बरे प्रकल्प दिले म्हणून. जशे आमी आयज खाजन, रेल्वे लायन, अनमोड घाट, चोर्ला घाट हे सगळ्यांचे, साळावली डॅम आसत, अंजुने आसत, अटल सेतू आसत, हांचे सगळे आमी बरे उलयता, आयज बरें आल्या म्हणटा. अशेंच आमकां फुडले पिळगेची उतरां जाय की ना आयच्या राज्यकर्त्यान जें कितें केलां, मनोहरभाई आसूं, पार्सेकर सर आसूं, आमचो दोतोर प्रमोद सावंत आसूं, हांणी जें कितें गोंया खातीर केलां हें म्हाका दिसता एक पॉझिटिव्ह डायरेक्शनान केलां. अशें आमकां फुडल्या पिळगेन उतरां काडटली जाय. ह्या प्रकल्पाच्या माध्यमान म्हाका कंप्लीट कॉन्फिडन्स आसा हे पॉझिटिव्हली आमकां गोंयांक लागून इफेक्ट करतले. दुसरी गोश्ट आसा म्हणटा ती म्हादयचेर. म्हादय ही गोंयची जिवनदायिनी. म्हादयचेर कितें करप हें गोंयांक इजिली परवडचें ना. म्हादयचें उदक तें आमी गोंयांत समजून गोंयचें उदक जें व्हांवन वता तेंय वाडोवपाचे आमी प्रयत्न करतात. कितलेशेच म्हादयचे प्रकल्प आमीय बांदल्या, बंधारे बांदल्या, लोकांक उदक दिता, शेतांक उदक दिता. आनी स्वाभावीक आसा खंय तरी गोंयचें निसर्ग संपन्न गोंय आनी तातूंत पडिल्लो पावस हो फक्त व्हांवन वचपाक जायना म्हणून सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. पयर एक लेटर आयलें, लेटराचे फक्त पार्ट घेवन ते कशें नेगेटिव्हली प्रोजेक्ट जातले हाचो प्रयत्न जालो. म्हजे कडेन लेटर आसा. जलसंपदा मिनिस्ट्रीन गोंय राज्याक बरयल्लें लेटर. गोंय राज्यान एक अपील केल्लें, खुबशे मुद्दे मांडिल्ले की कितें कर्नाटकाक जर दितले जाल्यार गोंय राज्याक कन्सल्ट करपाक जाय म्हणून. पूण खंय तरी ह्या हातूंतलो एक खंयची तरी लायन घेतली आनी ती नेगेटिव्ह, फक्त सरकार हल्लें आतां आमी गोंय पाड जातलें, म्हादय वतली, आमच्या हातांतल्यान गेली, हेच एक खंय तरी भंय निर्माण करप हाचो प्रयत्न चल्लो. इनफॅक्ट आय सी दीस लेटर इन अ पॉझिटिव्ह कंटेक्स्ट. जरी तातूंत बरयलां की गोंय आनी महाराष्ट्राचें मत घेवपाची गरज ना, जेन्ना खंय तरी दुसऱ्याची क्लेम चालू आसा तेन्ना. पूण त्याच लेटरान एक एंड म्हणजे खूब जाणांनी मिस केला. हांव मुद्दम वाचून दाखयता, वर्बेटीम वाचता. गोंयान एक अत्यंत म्हत्वाचो पॉयंट मांडिल्लो आनी तो पॉयंट जलसंपदा मिनिस्ट्रीन एक्सेप्ट करून त्या पॉयंटार आपूण विचार करतलो, कारवाई करतलो म्हणून मान्य केला. हांव मुद्दम वर्बेटीम वाचता. मोरओवर, you may also recall the discussion held on 6th March 2020 in respect of Madai River water dispute, and as discussed in the meeting, taking into account the concern raised by you regarding issue of salinity in Mahadai River, this ministry has assigned National Institute of Hydrology Roorkee to take up the study of salinity of river Mahadai and submit a record to this ministry. हाचो अर्थ गोंय राज्याची बाजू ऑलरेडी जलसंपदा मिनिस्ट्रीन आयकून घेवन ताजेर एक्शन करपाचोय निर्णय घेवन आमकां तो पत्राच्या माध्यमांतल्यान कळयलो. गोंय राज्य म्हादय खातीर प्रत्येक झुंज दिवपाक रेडी आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां म्हादय ही आमची आवय, आमचो प्राण. आनी म्हणूनच हे पॉझिटिव्हली आमकां जे एश्युरन्स मेळना इन रायटींग की गोंय राज्याचो पॉयंटूय विचारान घेतला आनी ताजेर नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजीचे तांकां दिला रिपोर्ट करपाक. आय थिंक हे सगळ्यो बाजू तुमच्या मुखार मांडपाचो आयचो प्रयत्न आशिल्लो. एक खंय तरी पॉझिटिव्हिटीचें वातावरण निर्माण जावपाक जाय. गोंयचे उदरगतीचें स्वप्न जे प्रत्येक जनरेशन पळयता, प्रत्येक पिळगी पळयता. म्हाका दिसता इट इज बट नॅचरल आमी ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक जाय फुडले पिळगे खातीर, तांच्या वेलफेरा खातीर. आनी जशें आमच्या पुर्वजांनी केल्यो, खाजन आसूं आमकां एक सुंदर शहर दिलें, आमकां साळावलेचो प्रोजेक्ट दिलो,
आमकां अंजुनेचो प्रोजेक्ट दिलो, आमकां कितलेशेच असे बारीक सारीक प्रोजेक्ट दिले. हे सगळे म्हाका दिसता तेन्नाचे राज्यकर्त्यांनी फोरसायट आशिल्ली म्हणून आमकां मेळ्ळे. आयज आमी तांकां धन्यवाद मागता तांचे. अशेंच आमी फुडल्या पिळगेक तयार करपाक जाय म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली. तुमचे जर कितेंय जर शंका आसत जाल्यार डेफिनेटली विचारचो. One thing is that suppose to इतले clarification दिला, then what was the problem to inform the locals about this whole issue? Why they had to write to the Prime Minister? नाही, म्हाका दिसता लोक कोणाचेच कडल्यान खंयचेच गोष्ट लिपोवन दवरपाचो कसलोच प्रयत्न जावना आनी कोणेय तसो चिंतपाचोच न्ही. दिस आर ओपन नॅशनल प्रोजेक्ट्स, दिस आर नॉट गोवा लोकल But प्रोजेक्ट. don't you think so? टेलिंग यू, प्रत्येक प्रोजेक्टाचे जेन्ना विचार जाता तेन्ना खुबश्यो बाजू मांडून घेवच्यो आसता आनी त्यो बाजू मांडून घेतिल्ल्यो आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर नॅशनली स्ट्रॅटेजीक विचार जाल्लो आसा. सगळ्यो बाजू प्लस मायनस आमी प्रत्येक गोष्ट करता. श्वास पुसून जेन्ना आमी घेता तेन्ना आमी कितलेशेच आमचे मायक्रोब्स असतात तांकां मारून उडयता. श्वास पुसून घेतना हाजो अर्थ आमी श्वास घेवपाक थारायतले काय कितें, आमी श्वास घेता, घेवपाकच जाय, प्रत्येकाचें जीवन तें. म्हणून हाजेर प्लस मायनस सगळो विचार जाला. प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज इन पब्लीक डोमेन, असो न्ही की तो लिपोवन दवरला आनी हें केलो. एवरीथिंग इज पब्लीक. Then why don't you all go and explain to them exactly what is the thing? तू आमकां सांगता पळय तो. You can even go and tell them, no? म्हाका खंय वचपाक म्हाका काय ना, हांव गोंयभर भोंवत आसता. म्हणून प्रेस इज अ इम्पॉर्टंट एंड अ रिस्पॉन्सिबल मिडियम म्हणून आयज हांव तुमच्या मुखार दवरता की सो इट रिसिव्ज अ वायडर कवरेज. तुवें